सगळ्यांचे स्वागत. आज रवींद्र भवन बायणा, तुमकां सगळ्यांक खबर आहा, अनेक कल्चरल कार्यक्रम वगैरे करीत असतात. त्याबरोबर अनेक समाजा खातीर कार्य करप, युनायटेडली करप हे आमी करत आसा. आमी साई सत्य साईबाबा सेवा ऑर्गनायझेशन गोवा बरोबर फाटल्या दिसांनी एक आमी साईबाबांची जी 100 वर्सां जातात तेजो एक आमी बऱ्यापैकी कार्यक्रम हांगासर केलो, व्याख्यान वगैरे असले. आता 1 फेब्रुवारीक सकाळी 5 वरांचेर रवींद्र भवन ह्या वेन्यूतल्यान एक रेस जातली. त्या रेसीक नाव दिल्लें आसा श्री सत्य साई युनिटी रन अँड रायड अशी एक आसा. दोन कॅटेगरीन ती रन जातली. ते डिटेल ते सांगतलेच. हे इतल्याच खातीर रवींद्र भवन तेंच्या वांगडा अलायन जाला की सत्य साईबाबांचे जे कार्य जे पुट्टपर्तीन जाला आणि देशभर, वर्ल्डभर तेजें काम जाला, तेंचे समाज सेवा, हॉस्पिटल आसत, स्कूल्स आसत, हे सगळें करतात आणि आमचे प्रेसिडेंट पावसकर आसात आणि बाकीचे सगळे कार्यकर्ते आसात. हेच्या खातीर आमी तांकां सहकार्य करता. सगळ्या वास्कोच्या, मुरगांवच्या, गोंयच्या लोकांक आमंत्रण दिता आमी की तुमी सगळ्यांनी रजिस्टर करचें आणि ह्या रनान सहभागी जावचें. वायज पावप हे एक मोठें भाग्य. शिर्डी साईबाबा नंतर भगवान सत्य साईबाबान एक मोठ्यान मोठें ऑर्गनायझेशन तयार केलां आनी हे सेवे माध्यमाच्यान आमी आज एक युनिटी रन ह्या माध्यमाच्यान हें फाल्यां आमी एक मॅरेथॉन हें केलां, आयोजन केलां. आनी ह्या मॅरेथॉनान जे पळय सगळे आमी रेजिस्टर करूंक जाय म्हटलां जाल्यार अचानकच इतकें फास्ट रजिस्ट्रेशन जालें की जवळ जवळ 2000 रजिस्ट्रेशन व्हेरी व्हेरी फास्ट जालें. म्हूण आमी थोडे दीस बंद दवरले की परत आतां सगळ्यांक आमी जेंकां सुद्दां कोणाक चान्स मेळुना तेणी सुद्दां येवचें. आनी हें एक आमकां आमच्या जिवनांतलो एक न भूतो न भवित भविष्यती असो हो क्षण, कारण भगवान बाबाचो 100वा वाडदिवस तुमी सगळ्यांनी पळयला आसतलें मिडियाचेर जावं खंय तरी अशें पुटपर्तीक बी की जगांतले व्हडान व्हड मान्यवर, ल्हानात ल्हान मनीस हे पुटपर्तीक येयले आनी जवळ जवळ 1.5 कोटी लोक थंय येवन वचून आशिल्ले. म्हणजे इतक्या लोकांक नारायण सेवा म्हणजे धान्य वांटप, हें सगळ्या जेवणाची वेवस्था, रावपाची वेवस्था इतकें व्हडलें करून तुमी आयकलां आसतलें तुमी सगळे की माननीय प्रधानमंत्री येयले, परत खूब अशे मान्यवर, कितलेशे गव्हर्नर, कितलेशे मुख्यमंत्री येयले, राष्ट्रपती, उपराष्ट्रपती दोन्ही सगळे येयले. सो तेंचो खंय तरी ह्या ऑर्गनायझेशनाक कनेक्शन आसा. तेंचे खंय तरी स्वामीचें रूप तेंच्या जिवनात खंय तरी बाबा तांकां पावला. हे युनिटी रनाचे ऑलरेडी जे आमगेले माननीय जाधव सरान सांगला, आमगेले स्टेट प्रेसिडेंट सरानूय ब्रीफ केला. सो ऑल अक्रॉस इंडिया जवळ जवळ 40 रन ऑलरेडी जाल्ले आसा of this unity run. Category झोन्सूय आसता ते 5 kilometers, 3 kilometers, 1 kilometers. आनी हाजो मेन जो ध्येय आसा न्ही, it's to promote unity, fitness. आनी हातून मेन कितें जाता हे, it is aligned with Fit India Movement. So they are already collaborated with us for this very unique run आणि universal message of unity, love all, serve all, help ever, hurt never. This is the main day. हे एक कॉम्पिटिशन न्ही, हांगा प्रायजीस फर्स्ट, सेकंड, थर्ड ना, बट प्रत्येक जाणांनी एकमेकाचो हात धरून आनंदान एक जावन हे एक युनिटी रन करचे, हो हाजो एक मेन उद्देश. आनी हाजो प्रत्येकाचो असो न्ही एक we have a very reporting timings आसात, wherein by 5:30 everybody has to report. Before we start, there will be warm up sessions आसतले आनी फ्लॅग ऑफ 5 किलोमिटर्स पयलीं जेंट्स वतले, there after एक 10 मिनटांनी लेडीजाचे 5 किलोमिटर्स, तशेंच आनी एक 10 मिनटांनी 3 किलोमिटर्स जेंट्स, तशेंच आनीक 10-15 मिनटांनी परत लेडीजाचे. आनी लास्ट जेन्ना मातसो उजवाड जातलो तेन्ना आमी ल्हान आमगेली चिमुकली भुरगीं जी आसा, जो आमगेलो सार ह्या ऑर्गनायझेशना, आमगेलो गोंयचो जो भुरग्याचो हें आसा न्ही, ती धांवतली आनंदान. तांकां फक्त आमी 1 किलोमिटर दवरल्या. So this is the total outline. Everybody should come. आनी we really thank Ravindra Bhavan आनी like a fatherly figure Jadhav sir आनी तांची टीम आमकां जे गायड करतात. We are short of words to express our gratitude to Swami आनी देम. जय साईराम. हांव दोतोर धर्मेंद्र प्रभुदेसाय, vice chairman of Vasco Ravindra Bhavan. आयज ही पत्रकार परिशद जी आमी आपयल्ली आसा ते आमचें श्री सत्य साई unity run, it is going to be held फाल्यां 1 फेब्रुवारी 2026 ही घडपाची आसा. आनी ह्या निमतान आमचे मदीं आसात आमचे रवींद्र भवनाचे चेअरमॅन श्री जयंतजी जाधव, आमचे president of Shri Satya Sai organisation sir Mahesh Pawaskar, मागीर आमचे श्री पेडणेकर आसात. ते स्टेट सर्व्हिस कोऑर्डिनेटर आसात. तशेंच आमचे मदीं आसात आमचे आमचे पराडकर बाब आसात, एक्झिक्युटीव मेंबर. तशेंच आमचे रवळू पेडणेकर बाब आसात. तशेंच आसात आमचे मेंबर सत्य साहेब साहेबचे आनी आमचो दामो गोजरेकर आनी बाकीचे पदाधिकारी जे आसात. सो ह्या पत्रिकार पत्रकार परिशद जी आसा त्यो तुमची सगळ्या जनते भितर एक जागृताय आमी पसरोवपाची आनी अवेरनस जावपाची म्हूण आमी वापरली आसा. फुडली हाजी म्हायती जी आसा ती तुमकां चेअरमॅन आनी प्रेसिडेंट ते हांचे दितले. Thank you.